नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राजकारणात कोण कोणाचो कायम मित्र नसता आणि कोणाचो कायम शत्रू नसता. पण राजकारणात ही संधी जेन्ना एखाद्याक मेळटा तेन्ना ती सोडप ना अशें कांय लोक मनात थारायता आणि काम करत असता. ते करता आसतना तो काही वेळार जे तरेन राजकीय पटलाचेर जे तरेन गुली फुडें ढकलता, पेदी हालयता, ती जर पळयली जाल्यार राजकारण हें सभ्य मनशाचें काम काय कितें, किंवा राजकारणात जर सर्वायव जातलो जाल्यार अशे तरेची गेम्स जाका आमी म्हणटा, ज्यो गेमी ह्यो खेळच्यो पडटा काय कितें, असोय प्रश्न कांय वेळार मनांत येता. सध्या राज्यांत एका वेगळ्या तरेची चर्चा बरीच रंगल्या अशें दिसपाक लागला. आमी ह्या विशयाचेर खरें म्हणल्यार ह्या पयलींच एक एपिसोड केल्लो. तो कितले जाणांनी पळयला हें तांकां खबर आसतली, तांणी पळयला तांकां. तातूंत आमी एक गजाल स्पश्ट उल्लेख केल्ले, आनी ती गजाल म्हणल्यार विश्वजीत राणे आसूं, रोहन खंवटे आसूं, किंवा बाकीचे गोविंद गावडे आसूं, हे लोक राजकारणांत तशे ब्रायट लोक अशे एक चर्चा एक सगळे कडेन आसा, लोक मानता. तांचे बाकीचे स्वभाव कशे, की ते कशे वागता, लोकांचे तांचे कडेन रिलेशन कितें, लोक तांकां मानता काय ना हो भाग वेगळो. पूण तांची उपजत एक हुशारी आसा, ताचे वयल्यान एक सादारण एक नॅरेटिव्स जे आसा की ते फुडले राजकारणांत फुडले एक लिडर जावपाचे किंवा आनी वयर पावपाची तांच्यान एक कॅपॅसिटी आसा. खास करून जेन्ना मुख्यमंत्री पदाची चर्चा जाता तेन्ना विश्वजीत राणेचें नांव ह्या पयलीं बरेच चर्चेंत आशिल्लें की प्रमोद सावंता उपरांत विश्वजीत राणे हो मुख्यमंत्री जावपाक शकता. ही चर्चा विश्वजिताच्या उपरांत जी चर्चा जाली ती रोहन खंवटेची. तो यंग आसा, ताचे कडेन हुशारी आसा, ताका विधिमंडळाचें कामकाज बरे तरेन कळटा, म्हणजे आपल्या गोवा विधानसभेचें तांचें कामकाज, तांचे नियम ताका बरे तरेन कळटा, खबर आसा. आनी प्रशासकीय कांय जे अनुभव आसा तेय ताका आतां बरे तरेन ते अनुभव ताचे कडेन जमा जाल्या. ताका लागून खंयचेंय कामकाज, खंयच्याय तरेचें एक डिसिजन तो बरे तरेन घेवपाक शकता अशी चर्चा आसा. उपरांत जें एक नांव येता तें येतालें तें दिगंबर कामतीचें आतां येता. कारण दिगंबर कामत हे मनशा कडेन एक ज्या तरेचो टेम्परामेंट आसा, एक समज आसा, सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपाची जी एक बुद्धी आसा ती वादातीत आसा, सगळ्यांक खबर आसा आनी सगळे ती मान्य करता. आतां विश्वजीत राणे स्पर्धेंतल्यान कसो भायर पडलो किंवा फाटीं पडलो हें सगळ्यांनी बरे तरेन पळयलां. विश्वजिताचो अति उत्साह, विश्वजिताचे अति हव्यास कांय वेळार आनी विश्वजिताचें एकूण वागणें हें ताच्या ओवरऑल ताचो जे आमी ताका प्रगती म्हणटा ताच्या मार्गांत निश्चितपणान आयलां हें दिसता. कारण जेन्ना विश्वजीत उलयता, जेन्ना तो बाकीच्या कडेन ताजें एक वागणें आसता तें खूब अशें रफ ह्या हातूंत धाटणीत बसता अशे तरेचें आशिल्लें. ताणें खुबश्या लोकांक दुखयल्या. खास करून जे हेल्थ डिपार्टमेंट विश्वजीत राणे कडेन आसा ते हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या कर्मचाऱ्यां कडलें ताचें वागणें, डॉक्टरां कडल्यान ताचें वागणें हें ज्या तरेन एक वादांत सांपडलें किंवा वादग्रस्त जालें ताचे वयल्यान जे तरेन डॉक्टरांनी ताका परत ताका परत दिलें, ताका ज्या तरेन ताचेर प्रती हल्लो केलो, ते उपरांत विश्वजीत राणेक माफी मागची पडली आनी एकूणच वातावरण सगळें एक गडूळ अशें जालें, एक दुशीत जालें. विश्वजीत राणेचें नांव ऑटोमॅटीक त्या स्पर्धेंतल्यान कडेक पडलें. लोकांनीच म्हणलें की हाका ज्या मनशाक टेम्परामेंट ना, ज्या मनशाक वागपाक येना, ज्या मनशाक जे सादे सर्वसामान्य एटिकेट्स जे आसपाक जाय कोणा कडेन राजकारण्या कडेन ते ना, तो मनीस मुख्यमंत्री पदा कडेन तसो फिट ना, ही सर्वसादारण चर्चा आशिल्ली. विश्वजीत खंय तरी त्या चर्चेंतल्यान आतां पयस पावला, कडेक पडलो. दुसरी चर्चा जशें आमी सांगलां, रोहन खंवटे हाका प्रशासकीय ज्ञान खूब बरें आसा.
बरी बुद्धिमत्ता आसा, ताका एकूण विधानसभेंतलें कामकाज बरें कळटा, थंय बरे तरेन फेस करपाची एक कुवत ताजे कडेन आसा. पण जेन्ना चिंबल हांगा युनिटी मॉल खंयच्याय परिस्थितीन आपूण करतलो अशी जेन्ना धरपोक्ती जेन्ना रोहन खंवटेन केली, त्या दिसाच्यान रोहन खंवटे हो लोकांच्या नदरेंतल्यान पूर्णपणान देंवलो. कारण ज्या एसटी समाजान ह्या मॉलाक विरोध केलो, तो विरोध तसो बेजीक तांचे जे कितें मागणी आशिल्ल्यो किंवा तांची एक समज आशिल्ली आनी तांची रिजनींग आशिल्ली, ताका धरून आशिल्ली. पूण रोहन खंवटेन ताचो विचार केलो ना. तो काही लोकांचेर पर्सनल टिका करपाक लागलो की अमको सांगता म्हणून आपण मॉल हालोवं किंवा अमको सांगता म्हणून हो मॉल नाका, अशे तरेचे ताजे प्रतिप्रश्न आसताले. आनी एकूण भाशा जी सादारण राजकर्त्याक जी भाशा सोबना किंवा राजकर्त्यांनी जी भाशा उलोवपाक जायना ज्या तरेन, ती भाशा रोहन खंवटे उलयलो आनी लोकांच्या रागाचें रोहन खंवटे कारण ठरलो. आनी ओवरऑल गोंयभरांत जेन्ना हें आंदोलन स्प्रेड जालें, लोकां मेरेन तें आंदोलन पावलें, तें चिंबलकारां पुरतेंच उरलें ना, तेन्ना सगळ्यांच्याच नदरेंतल्यान रोहन खंवटे देंवलो. परत ताचेर एलिगेशनाय खूब जालीं. ताजे त्या विसिनिटीन ताची प्रॉपर्टी आसा, ते प्रॉपर्टीक बरो भाव येवपा खातीर किंवा ताका एक डिमांड येवपा खातीर रोहन खंवटे हो मॉल हाडपाक सोदता, अशें एक नॅरेटिव्स सगळे कडेन पातळायलें, सगळे कडेन पावलें. ताका लागून हो मनीस मुख्यमंत्री जावपाक शकना किंवा मुख्यमंत्री पदाक आतां तो योग्य ना, अशे तरेची चर्चा परत समांतर सुरू जाली. ताका लागून रोहन खंवटेचें नांव त्या स्पर्धेंतल्यान फाटीं पडलें. हाजेर खरें म्हळ्यार आमी फाटीं एक एपिसोड केल्लोय बीन, आनी अशेच तरेन आमी तो एपिसोड केल्लो की राजकारण कशे तरेन गोंयचें फिरता, राजकारणाचे सगळे जे एक कुली आसा, जे तरेचे सारीपाट मांडला राजकारणाचो आनी कशे तरेन ती पेदी कोण खेळटा, ताचेर तो एपिसोड आशिल्लो. तातूंत आमी म्हणिल्लें की दोग जाण फाटीं पडले. आतां तिसरो जो उरता, जो त्यातल्या त्यात मॅच्युअर्ड, जाणें राजकारण खूब पळयलां, जाची समज बरी आसा, जाचो टेम्परामेंट बरो आसा, जाचें लोकां कडलें रिलेशन बरें आसा आनी बाकीच्यांक समजून घेवन फुडें वचपाची जाची धमक आनी ताकद आसा, असो उरता तो एक आतां दिगंबर कामत. ताचें कितें जातलें आमी नकळो, हें आमचें वाक्य आशिल्लें. तुमी एकदां परत तो एपिसोड चॅक करून पळया. आमी अशेंच उलयल्ले आनी त्या वेळार आमी एक दुबाव व्यक्त केल्लो की खंय जाल्यार खंय दिगंबर कामतीक दगो फटको आतां जावपाची शक्यता आसा. आमकां खबर नाशिल्ली नेमकें कितें जातलें तें. पूण इश्टानो, जेन्ना नितीन नबीन भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंयांत आयले आनी जेन्ना तांचें स्वागत जालें, उपरांत ताळगांवच्या कम्युनिटी हॉलांत एक मोठी जाहीर सभा जाली आनी त्या सभेंत सगळ्यांचीच भाशणां जालीं. आनी नितीन नबीन जेन्ना उलोवपाक उबे रावले, तर तांचे कडेन तांणी एक रिटन, तांचे कडेन एक कागद आशिल्लें, कोणें तरी तांकां कितें तरी बरोवन दिल्लें, ते वाचताले. तो वाचता वाचता सगळीं कौतुकां गोंयचे एक जे गोंयचो एक हें आसा, गोंय कितलें बरें, गोंयचें सरकार कशें बरें चल्लां, हाची सगळी चर्चा तांच्या भाशणांतल्यान आयकपाक मेळ्ळी. आनी एक वाक्य ते उलोवन गेले की गोंयांत ह्या पयलीं काँग्रेसच्या काळांत स्कॅमां जालीं आनी तातूंत तांणी ज्या स्कॅमाचो 2 स्कॅमाचो उल्लेख केलो, तातूंत एक स्कॅम आशिल्लें तें मायनींग स्कॅम. ज्या मायनींग स्कॅमान दिगंबर कामतीचें सरकार उडयल्लें 2012त आनी मनोहर पर्रीकर सत्तेचेर आयिल्ले जवळ जवळ 10 वर्सांनी, म्हणजे एक 8 वर्सांनी तरी किमान. आनी त्या हातूंत सरकार इतलें बदनाम जाल्लें दिगंबर कामतीचें की प्रत्येक मनशाक दिसतालें की हें भ्रश्ट सरकार, ह्या सरकाराक सत्तेर रावपाचो अधिकार ना. कारण मायनींग स्कॅमाची इतली चर्चा जाल्ली की मायनींग स्कॅम हें सादारण 35,000 कोटीचें स्कॅम असो MB शाह जो आयोग ताचेर नेमिल्लो एक सादारण अभ्यास करपा खातीर, चवकशी खातीर, ताचें निरीक्षण आशिल्लें. त्या पयलीं 39,000 कोटी स्कॅम जाला अशें खुद्द मनोहर पर्रीकर हाणें सांगिल्लें आनी तांणी तसो PAC रिपोर्टूय विधानसभेंत सादर केल्लो. आतां ह्या रिपोर्टांत कशें कशें एक स्कॅम जालां हें मनोहर पर्रीकरान सारकें वेवस्थीत क्रोनोलॉजिकल मांडिल्लें. MB शाहान तें विंडिकेट केलें. ताणें सांगलें की पर्रीकरान जें सांगलां तें बरोबर आसा, मायनींग स्कॅम मोटें आसा. सरकार कोणाचें आशिल्लें? सरकार आशिल्लें काँग्रेसचें. आनी मुख्यमंत्री कोण आशिल्लो?
जाल्यार दिगंबर कामत. फुडें जेन्ना पर्रीकर सत्तेचेर आयलो म्हणजे सरकार वगडाचेंच पडलें दिगंबर कामतीक. लोकांनी सरसकट हें सरकार उडयलें. BJPक मेजॉरिटी मेळ्ळी, BJP सत्तेर आयले, पर्रीकर CM जाले. पण काँग्रेस ही त्या काळांत इतले सकयल पावली, लोकांच्या नदरेंतल्यानय देंवली आनी दिगंबर कामतूय लोकांच्या नदरेंतल्यान देंवले. स्कॅमस्टर अशी तांचे नांवाची चर्चा आशिल्ली, अशें लोक तांकां पळोवपाक लागले आनी वळखुपाक लागले. दुसरें जे स्कॅम ताणें उल्लेख केला तो जायका हो उदक सप्लाय करपाचो प्रोजेक्ट जपानी कंपनी, ताचे कडेन करार जालो. चर्चिल आलेमांव तेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्ले, दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले. जायकाचें स्कॅम जेन्ना मोठें जालें, ताचे वयल्यान जेन्ना कॉन्ट्रोवर्सी निर्माण जाली, तेन्ना एक 2-3 लोकांक अटक सुद्दां जाली. तातूंत चर्चिल आलेमांव आशिल्ले. तेन्ना वाचा सुंदर हे तातूंत दोशी म्हणून तांकांय ताच्या फाटल्यान पुलीस लागले, तांकांय अटक जाल्ली. आनी खुबशे अधिकारी त्या सगळ्या हातूंत आयिल्ले. आनी एक जें नांव आशिल्लें म्हत्वाचें तें आशिल्लें दिगंबर कामतांचें. तेन्ना मुख्यमंत्र्यांक अटक करपाची तशी एक प्रथा सुरू जावनाशिल्ली. ती उपरांत BJPच्या काळांत जाली. केजरीवाला अटक जाली, सगळ्यांक खबर आसा. मुख्यमंत्री आसतना अटक जाल्ली. पण दिगंबर आसतना दिगंबरान कशे तरी आपल्या बुद्धिमत्तेच्या जोराचेर केली काय बाकीचे कितें ताणें उपाय थंय तेन्ना वापरले काय आनी कितें केलें खबर ना. पण दिगंबर कामतीक ATS किंवा त्या खातीर जी चवकशी पुलिसांची एक टीम हें केल्ली, तिणें दिगंबर कामतीक अटक केलें ना. आनी दिगंबर कामतीचें ह्युमिलेशन ताचें जितलें कितें करूंक मेळटा तितलें मात तेन्नाच्या BJP सरकारान केलें. ताका 2-2 वरां रायबंदरच्या त्या ऑफिसांत CIDच्या थंय तांकां बसोवन दवरताले आनी एक सर्वसामान्य मनशा सारको तांकां ट्रिटमेंट, तांचो खूब इन्सल्ट. पण कांय पुलीस अधिकारी जांकां कळटालें की कितें तरी चुकीचें चल्लां किंवा दिगंबर कामतीक असो तरेचो ट्रिटमेंट मेळपाक फावना अशें तांकां दिसतालें, ताणें दिगंबर कामतीक सांबाळून घेवपाचो यत्न केलो. दिगंबर कामतीक अटक जाली ना. पण ताच्या जे माथ्यार जी टांगती तलवार आशिल्ली ती मात कायम उरली. शेवटाक कितें जालें सगळ्यांनी पळयलां. केन्ना तरी सगळे हाका एक पूर्ण विराम दिवपाच्या दृश्टीन दिगंबर कामतच BJPन आयले. पण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तांची फाट ह्या सगळ्या प्रकरणांनी सोडली काय कितें? इश्टानो ती सोडिल्ली. लोकांक दिसलें आतां ही सगळीं स्कॅमां किंवा सगळे आरोप किंवा जें कितें आसा तें आतां फाटीं पडलें. दिगंबर कामत तीक उपरांत कोर्टानय त्या जायकाच्या बी स्कॅमांतल्यान कडेक काडलो. मागीर त्या मायनींग स्कॅमांतल्यानय ताका कडेक काडलो. आनी तें स्कॅम जें 35,000 कोटी म्हणटालें तें मागीर एक दीस मनोहर पर्रीकर हाणें तें 1,500 कोटी मेरेनूच आसा इतले असो उल्लेख केल्लो ताचो. कारण सगळो अभ्यास केल्या उपरांत आनी ATSची चवकशी केल्या उपरांत जो रिपोर्ट सादर केल्लो तातूंत ताचो आंकडो सामकोच कमी जाल्लो. आनी एक दीस अशी परिस्थिती आयली की ती प्रशासकीय खंय तरी एक फॉल्ट किंवा तातूंत उरिल्ली एक कमतरता किंवा जें कितें आसा ताका लागून हें सगळें प्रकरण दिसतालें की स्कॅम जाला म्हणून. एक्चुअल स्कॅम कांय जावना अशें पर्रीकराक एक दीस जाहीर करचें पडलें. नाजाल्यार जर तें करूं नाशिल्लें जाल्यार दिगंबर कामतीक अटक कित्याक करूं ना हो प्रश्न तांकां विचारपाचो आशिल्ले लोक किंवा ताचें उत्तर तांकां दिवचें पडपाचें. पूण ती पाळी तांचेर आयली ना. पण सद्या जी मुख्यमंत्र्याची जी स्पर्धा चालू आसा, जो तिसरो कॅन्डिडेट जो संभाव्य जाचें नांव मुख्यमंत्री म्हणून जावपाक शकता, संभाव्य यादीन जाचें नांव टॉपाचेर आयिल्लें आतां, ते 2 प्लेयर भायर फाटल्यान पडले. विश्वजीत पडलो, रोहन खंवटे फाटल्यान पडलो. उरलो तो दिगंबर कामत. ताचोय खंय तरी सुये शिवाय खंय तरी कांटो कोणी तरी काडलो अशी चर्चा आतां आयकपाक मेळटा. कारण नितीन नवीनाच्या भाशणांत तांणी स्पश्ट उल्लेख केलो की काँग्रेसच्या काळांत ही स्कॅमां जाल्ली. आतां स्कॅमां जर जाल्ली आरोप कोणाचेर आशिल्लो तो दिगंबर कामतीचेर आशिल्लो. हाचो अर्थ असो की कोणें तरी दिगंबर कामतीची एक संभाव्य जो धोको आसा ताच्या पासून तो कमी करपाक दिगंबर कामतीकच त्या सगळ्या हातूंत
घुस्पान दवरलो, ताका पागडी घातली जाका आमी म्हणटा ती कोणें तरी दिगंबराक पागडी घातली आनी आतां दिगंबराक ओगी बसल्या शिवाय आनी कांय पर्याय उरूं ना. कारण जेन्ना दिगंबर कामतीचें नांव म्हणजे जर फाल्यां पर्याय निवडलो प्रमोद सावंताच्या जाग्यार कोण असो जाल्यार जें कामतीचें नांव येवपाचें तें आतां येवपाक कठीण जातलें. कारण जेन्ना ताचें नांव कोणी घेतलो जाल्यार कोण तरी दिल्लीच्या नेत्यांक याद करून दितलो तें स्कॅम, मायनींग स्कॅम, ते स्कॅम जायकाचे स्कॅम ते तेन्ना दिगंबर कामत आशिल्लो ही याद तांकां कोण तरी करून दितलो आनी परत दिगंबर कामतीचो पत्तो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान कापलो वतलो. अशी एक सादारण परिस्थिती आनी एक सादारण अशे तरेचें हें राजकारण. ही राजकारणां जायत रावता पण इतले फास्ट अशे तरेन एक वर्सा भितर 3 योद्धे जे तयार आशिल्ले बाशिंग बांदून किंवा तांच्या हाचे तकलेचेर मुकूट चडपाची शक्यताय आशिल्ली ते तिगूय ह्या स्पर्धेंतल्यान खंय तरी भायर पडल्या आनी प्रमोद सावंत परत एकदां ह्या सगळ्यांक खंय तरी कडेक दवरून आपूण त्या पदाचेर आनी कांय काळ रावतलो अशी आस्त कदाचित तो बाळगून आसतलो आतां ह्या सगळ्या. कारण कोणूच उरलो ना आतां प्रतिस्पर्धी ह्या सगळ्या हातूंत स्पर्धेंत आनी अशे तरेन हें राजकारण सगळें जालां. अशे तरेन हो सगळो खेळ जाला आनी अशे तरेन हे घोडे जे रेसीचे घोडे आशिल्ले ते मोडून कडेक पडल्या. इश्टानो, आमच्या जेन्ना ही सगळी चर्चा सगळे कडेन सुरू जाली नितीन नबीनाच्या भाशणा उपरांत तेन्ना आमकांय दिसलें की ह्या विशयाचेर एक परत एपिसोड जावपाक जाय. गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की राजकारणांत नेमकें कितें चल्लां. आमी तुमकां सांगपाचो यत्न केलो. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो आनी आमचीं मतां जर तुमकां योग्य दिसता, खरी दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.